आपयलय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गोरीब कालसां आयज तुका दिता कोटी कारगां वयर उबारून आमची गोरीब कालसां आयज तुका दिता कोटी कारगां. आयज आमी मागणें करुया जुसिनो मेनेसीस हाच्या आत्म्या पासत, तेच परी आग्नेलो गोम्स हाच्या आत्म्या पासत, तेच परी कार्ल फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ बाब आनी न्हू हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा सोमेस्तांच्या बापा, देशांच्या वेगवेगळ्या लोकांक एकाच ताळ्यान तुका बाप म्हणोंक आनी एकाच काळसान तुजो मोग करूंक तुवें फावो केलाय. पवित्र स्नानाचे सोरींत नव्यान जल्मून आमी सगळीं तुजीं भुरगीं जावंक पावल्या. देखून मनान तोच स्थिर बाबार्थ सांबाळून आनी आमच्या कोरण्यांनी तीच भुरग्यां भक्ती दाखोवन सदांच आमकां एकवटान जियेशीं कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप। आदी लांगडो आसलो आनी आतां बरो जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुआंवाची पाट सोडिनासलो। इतलें म्हणसर अजापसान सगलो लोक तांचे वाटेन सालोमोवाच्या म्हणलेल्या दारवंट्याशी धांवून आयलो। लोकांक पळोवन पेद्रून म्हळें, इस्रायेलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात? वा कित्याक तुमी आमचे दोळे लावनूच आसात? आमी आमच्या खाशा पदवेन वो पवित्रायेन ह्या मनशाक चलूंक शक्ती दिल्या कितें? तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायिल्लें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो। पूण अब्राहमाच्या, आयसेकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्याच जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवन केलो, जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो, ताका तुमी लावन दिलो आनी एका खुन्याक सुटका मागून घेवंक जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो। तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केलो आनी हाचे आमी गोवाय। जेजूच्या नांवाचेर आमी भावार्थ दवरलो देखून ह्याच नांवान तुमी हांगा पळयतात आनी बरो वळखतात त्या मनशाक नव्यान घोटाय दिली आनी ताचेर भावार्थ ठेवून हो मनीस सारको बरो जालो म्हूण तुमी सगळीं पळयतात। पूण हांव जाणां भाव भयणीनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां। आपल्या अभिशिक्ताक दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदी सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शार्ती पावयलें। म्हणटो जिवीत बदलून तुमी देवा सोरशीं परतून येयात। हे पोरी तुमचीं पातकां बोगसोतलीं आनी सर्वेस्परां कडसून तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो। तेन्ना आपणें तुमचे खातीर नेमलेल्या अभिशिक्ताक म्हणजे जेजूक तो तुमचेशी पाटयतलो, कित्याक आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्यांच्या तोणी देवान परगट केला तो सगळ्या वस्तूंचे नवसरणेचो काळ हे पर्यान जेजू स्वर्गार आसूंक जाय। मोइसेसान तर अशें सांगलां, तुमच्या भावा मदलो तुमचे खातीर म्हजे सारको एक प्रवादी सर्वेस्पर देव उपजयतलो। तो सांगीत तितलें तुमी चिंतान आयकुचें। जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका परजेंतलो भायर रावचो। खरेंच सामुएलांतल्यान सुरू करून जे कोण प्रवादी उलोवंक गेल्यात तांणी सगळ्यांनी ह्या दिसांची खबर आदी फुडें सांगून दवरल्या। तुमीच तीं प्रवाद्याचीं भुरगीं आनी देवान आमच्या पुर्वजां कडेन केल्ल्या कराराचे दायची। कित्याक अब्राहमाक देवान अशें म्हळें, तुजी सोंस्ती वरवीं प्रितुमीच्या सगळ्या कुटुंबांक आशिर्वाद मेळटलो। तर तुमकां सगळ्यांक तुमच्या खोटेपणांतलीं सोडोवन आशिर्वाद दिवंक देवान आपल्या सेवकाक पुनर्जीवन केलो आनी ताका पयलो तुमचेशीं धाडलो। देवाचें उतर हें जाबाब, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें। आनी एक फावट, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें। सर्वेस्परा आमच्या देवा, मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक? आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक? जाबाब, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें। तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय, मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घाल्याय। तुज्या हातांच्या रोचनाचेर ताका अधिकार दिलाय, आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तळांत दवरलाय। जाबाब, सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांशेक प्रितुमेचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें। सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्परान घोडिल्लो दीस,
दिसो संतोशी आनंद बरीत जाऊया सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एमासांतल्यान परतून आयिल्ल्या शिसांनी वाटेर घडलेली खबर जमलोल्या इकरांक आनी ताच्या सांगात्यांक दिली आनी कशे भाशेन जेजूक उंडो मोडटा आसतना आपणें वळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकत उबो जालो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियोन आपूण पळयतात ते भूत म्हूण तीं समजलीं. पूण ताणें तांकां म्हळें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनान उपरासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तो रामूच तो. सांसपून पळयात, म्हाका 8 मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार तीं तरूय दुबावतालीं आनी इतलीं थोटाकतलीं देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी ताणें ताका भाजलोले मासलेचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे उजेर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगातीक हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोइसेसाची समूर्त प्रवादी आनी स्तोत्रां हातून म्हजे विशीं जें बरयलोलें आसलें तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हळें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कश्ट मरण सोंसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांतल्यान सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें सगळ्या पोरसांक पळगट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पेद्रू जेजूचेर भावार्थ दवरून लांगडो बरो जालो. पेद्रू म्हणटा लोकांक, मन बदलून देवा सोडशी परतून आयल्यार तुमकां पातकांचें बोगसणें मेळटलें आनी बुजवण मेळटली. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा आनी तांणी दिल्लो भाजलेलो मासलेचो कुडको खाता. हें जावन आसा गोवाय, खोरी गोवाय जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची. जेजू शिसांक सांगता जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें परगटूंक सांगता तो. आमी आमचें जिवीत बदलुया, पातक पयस करूंक प्रयत्न करुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेटयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो
आत्मीक पिवोन सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपतवे दारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाच्या बापा, हे पास परबे समयार पवित्र स्नानान नव्यान सोलमोल्यान तांचे पासत उपकारी कालसांनी बलिदान तुका समर्पित हांव. तें तूं दोयाळायेन मानून घे आनी तुका विस्वाशी रावूंक आमा समेस्तांक तुजो आदार दी. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमचीं कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोराक पवित्र बापा, सोडपोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण ती करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरुपाद्री मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मोडून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेच्या सोड दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिलेली पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mavartazo good por gotuya. Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù novianietolo. Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù novianietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरगणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागोती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची ही दया कोर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवंत धर्मदुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतपेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोंदीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लें पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये बाबा भयणी आमी सोगलीं सर्वेस्पराची
Jesu bał somestanco taco bapapuj amco korak mok ekamekaco so abe kera tumco peleak tumi kortatitle kore sancta maka paule Sot podvedara ani kakutkara देवा तू समोग सोगले रुचनेक आणि सोगल्या सगळ्यात पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तू दोयेनाय ही पिड्या पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया सदवेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण समोरोबून आमी तुका गोवा उंडो आनी दाका सोरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय ह्या भोव आमोलीक देण्या गेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सालामती पावय हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी सट पदवेदारा सासणाच्या देवा तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्याय देखून आमी तुका आर्गां दिता संत बाकिता समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावूं जशी मेंढराचें रगत इस्रायल गोराबाच्या दारांचेर आसली ती घरां तुवें राखली तेच परी ह्या समुदायान रावतेल्या आमच्या भावा भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ ती तुजी खुशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सटपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा रक्ताची वस्त्रां न्हेसून कांट्याचो मुकुट घालून खुर्सायिल्ल्या जैतिवंत राया जेजू तूंच आमचो राजा सेवेचें तुजें रायपण मानवडवी सगळी सोडून साकरांचो जालोय चाकोर मोरोसोर केली सेवा कुटुंबांचा तूं राजा समाजान येरात सोलोंक मोगाची राजवट तुजी संवसाराक पावय जेजू मोगाळ भावा भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन